आय.डी. हॉस्पिटलाचे पूर्ण जिल्लो हॉस्पिटलांत रुपांतर करपा खातीर भाजपा सरकाराकडल्यान वेळापत्रक वचनबद्धताय घेवपाची मागणी आप गोंयच्या फुडाऱ्यांनी केल्या. मुख्यमंत्र्याक निवेदन सादर करपाक आणि भलायकी सेवेची मुळावी बांधावळ आणि सुविधा सुधारपाची उतरां पुराय करपा खातीर बेगोबेग कारवाई करची असो उलो मारलो. तेलेकर सराकडे की नमस्कार. फोंडेचे जे वेगवेगळे इश्यू आसात ते सदां इश्यूचेर आमी गेले 8 ते 9 म्हयने उलयत आसात आनी आज परत आमी ताजेरच उलोवपाक आयला. आयचो जो इश्यू आसा आय.डी. हॉस्पिटलाचो जो आमी लोकांक कमीट केल्ले की आय.डी. हॉस्पिटलाचेर आमी काम करतले आनी फुडले 6 ते 8 म्हयन्या भितर आमी एन्श्योर करतले की आय.डी. हॉस्पिटल बिकम्स फूल फ्लेज्ड ऑपरेशनल. म्हणजे आज आय.डी. हॉस्पिटल आसा पण ते फूल फ्लेज्ड ऑपरेट जायना, हातूंत इश्यू आसा लोकांक. सो हाजोच एक भाग म्हणून आमी फोंडेकारांक सगळ्यांक खबर आसा की इलेक्शना टायमार CM आमचे जे आसात डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे, ते वारंवार फोंडेच्या लोकांक तांणी एक प्रॉमीस दिली की फोंड्या जे आय.डी. हॉस्पिटल आसा ते डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणून अपग्रेड करतलो. सो ह्याच संदर्भात आमकां अशें दिसलें की भारतीय जनता पार्टीचे जे नॉर्मली इलेक्शन प्रॉमिसीस आसात, जशे तांचे जे होम मिनिस्टर आसात आमच्या देशाचे, ते म्हणटात की इलेक्शन प्रॉमिसीस म्हणजे एक जुमला असतात. पण गोंयान आमी तांकां हो जो तांचो प्रॉमीस आसा आय.डी. हॉस्पिटला बाबत ताका जुमला करपाक दिवपाना. वी वील एन्श्योर दॅट दे हॅव टू डू इट. त्याच संदर्भात आमी आमच्या गोंयचे जे मुख्यमंत्री आसात डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां आमी एक लेटर बरयला. हें लेटर ऑलरेडी तांच्या ऑफिसान पाविल्लें आसा आनी तातूंत आमी तांकां डिटेल आमी तांकां कांय डिमांड्स घातल्यात की ताणें हांव थोडक्यान तुमकां वाचून दाखयता. डिक्लेअर अँड इम्प्लिमेंट अ क्लियर टायम बाउंड रोड मॅप फॉर द अपग्रेडेशन ऑफ आय.डी. हॉस्पिटल इन टू अ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. त्या भायर अपग्रेड इन्फ्रास्ट्रक्चर इन्क्लुडिंग एक्सपान्शन ऑफ वॉर्ड्स, ICU facilities and operation theatres. Install modern and advanced medical machineries including MRI, CT scan and fully equipped diagnostic laboratories. Establish a fully functional blood bank to ensure availability of blood during emergencies and critical procedures. Recruit specialist doctors across key departments such as cardiology, gynecology, pediatric, orthopedic and general medicine. Ensure 24/7 emergency and ambulance services with well-equipped casualty department. Ensure uninterrupted supply of essential medicines and diagnostic services at affordable or free of cost. हे जे डिमांड्स आमी तांच्या मुखार दवरला, हाजे आमी वारंवार सदांच आमी लोकां कडेन उलयत आशिल्ले आनी आमी मागता गव्हर्मेंटा कडेन जो तांचो प्रॉमीस आशिल्लो इलेक्शना टायमार, जे इलेक्शन जावंकच ना, तो प्रॉमीस तांच्यांनी अशें धरचें न्ही की आमी केलोच ना. हो प्रॉमीस तुमी केला, तो जनरल लोकां मुखार आसा आनी आमी मागता की तुमी हो प्रॉमीस जो आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कन्वर्ट करपाचो आय.डी. हॉस्पिटलाक तो तुमी फुलफील करचो आनी लोकांक फॅसिलिटेट करचें. कित्याक आयज फोंडेकारांक तशेंच फोंडेच्या आजू बाजून आशिल्ले जितले एरियाज आसात तांकां सगळ्यांक प्रॉब्लेम आसात. सो हो प्रॉब्लेम जर केटर जातलो जाल्यार फोंड्याचें आय.डी. हॉस्पिटल हें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान कन्वर्ट जावप खूब इम्पॉर्टंट आसा. आतां हो जालो एक भाग. आमी लेटर बरयला डेफिनेटली आनी आमी ताजेर कामय करतले. पण तेंच काम करता आसतना आमी एक गोश्ट एन्श्योर करतले. आमी फुडले ऑलमोस्ट 1 ते 2 म्हयने आमी कंटिन्युअस आमचे जे लिडर्स आसात, बाय ममता आसा, नितेश बाब आसा आनी ताज्या बरोबर जे आमचे वॉलंटियर्स आसा, हे आय.डी. हॉस्पिटलान रेग्युलर बेजाचेर 1 ते 2 वरां स्पेंड करतले. वी वील बी देर. आमी रावतले थंय. आमी त्या आय.डी. हॉस्पिटलाच्या एंटायर वर्किंगाचेर नजर दवरतले आनी त्याच बरोबर जी मदत थंय येणाऱ्या पेशंटांक आमच्या सायडीन जाय, म्हणजे जे सरकाराच्या कडल्यान उणी जाता ताची आनी जी मदत आय.डी. पेशंटांक आमच्या कडल्यान जाय ती मदत आमी करतले. हो जालो दुसरो भाग.
तिसरो भाग आमी आज सरकाराक फुडले 15 दीस दितात. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता, आमी तुमकां 15 दीस दितात. 15 दिसांनी जर तुमी ठोस पावलां उचलली ना, जर प्रॉपर एडिक्वेट स्टेप तुमी घेतले ना आनी ताजे जर पब्लीक ते एडिक्वेट स्टेप्स पब्लिकली तुमी सांगली ना, जाल्यार 15 दिसांनी आमी ह्याच मेमोरंडमाचेर आमी लोकां मदीं वतले, फोंडेकारां मदीं वतले आनी फोंडेकाराच्यो ज्यो कन्सर्न आसात तांच्यो सिग्नेचर्स आमी घेतले आनी ताज्या नंतर ते सिग्नेचर्स घेतकीर जो फुडलो स्टेप आमी घेवपाक जाय, सिग्नेचर्स प्लस मिटिंग्स ज्यो आमी कॉर्नर मिटिंग्स घेवपाक जाय त्यो घेवपाक स्टार्ट करतले आनी ताज्या नंतर एका म्हयन्या भितर आमी जो फुडलें जें पाऊल आसतलें जें हांव सीएमाक सांगपाक सोदता, इट वूड बी अ मेजर स्टेप. फोंड्यान केन्नाच जावना अशें स्टेप आमी मुखार घेतले आनी ते स्टेप घेता आसतना आमकां ती पाळी तुवें हाडची न्ही, फोंड्याच्या लोकांचेर ती पाळी हाडची न्ही, म्हणून सांगता की फुडल्या 15 दिसां भितर तुवें हें जें मेमोरंडम तुका पावल्लें आसा ताचेर ठोस पावलां तुवें उचलची आनी ताचेर जें काम करपाक जाय तें काम करून लोकांक सांगचें की हें काम आमी हाचेर केलां. सगळ्यांक पयलीं तुमकां येवकार. जशें आतां संदेशान सांगलें आनी ममतान सांगलें तुमकां, हें लेटर आमी आयज सीएमाक सबमीट केल्लें आसा. हें लेटर आमी तांकां सबमीट ह्या कारणान केलें की तांच्यांनी तांच्या कॅम्पेनिंगा टायमार फोंड्या भरलेले स्टेजीचेर तांच्यांनी कमीट केल्लें की फोंडेचें जें आयडी हॉस्पिटल जें आसा, जें आयज सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा, तें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान तें कन्वर्ट करतलें म्हणून. आनी ज्या हॉस्पिटलान ज्यो गरजेच्यो गोश्टी आसा, ते दोतोर म्हण जावं ब्लड बँक म्हण, हें सगळें आपूण थंय एक 6 म्हयन्या भितर आपूण करतलो हें ताणें लोकांक कमीट केल्लें आसा. सो म्हाका आयज फोंडेकारांक लागून जे आयज फोंडेकार 14 वर्सां जालीं त्रास भोगता, आमकां हॉस्पिटल बरोबर नाशिल्ल्या कारणान GMCन वयचें पडटा आयज, ते सगळे त्रास लोकांचे आमी पळयल्या आनी ते पळोवन आयज CM सराक आमी आयज एक मेमोरंडम सबमीट केल्लो आसा हो, आनी तांकां एक अल्टिमेटम टायम दिल्लो आसा. जशें आतां संदेश बाबान सांगलें तशें एक 15 दिसाचो अल्टिमेटम टायम दिल्लो आसा. जर CM सर तर हें करपाक शकले ना जाल्यार आमी तेजेर फुडले स्टेप्स घेतले. हेंय संदेश बाबान सांगलें. आमी ह्या लिमिटाचेर वतले की लोकांचे आमी सिग्नेचर कॅम्पेन घेतले. सिग्नेचर कॅम्पेन घेवन सुद्दां जर ते आमकां आयकना जाल्यार आमी हंगर स्ट्रायकार वचपाचो सुद्दां आमचो निर्णय घेतलेलो आसा. सो म्हाका म्हणचें आसा, CM सरान आतां आपली कापस्ताद दाखोवपाची, CM सरान आपली कापस्ताद दाखोवपाची आनी फोंडेकारांक लागून हें घडोवन हाडचें. बेश्टेच ना जाल्यार कॅम्पेनिंगाक जें उतर तुवें दिल्लें तें बेश्टें वाऱ्यान बाण सोडलेलें कशें जातलें. हें मात करपाक दिनाका आनी लोकांक फोंडेकारांचो आयज ट्रस्ट मोडनाका. कित्याक आयज ही आयडी हॉस्पिटलाची गोश्ट जी आसा ती अत्यंत गरजेची आसा आनी ती तुमकां करचीच पडटली. आमी तुमच्या फाटीक लागून हें काम करून घेतलें आनी हें कमिटमेंट आमी आमच्या फोंडेकारांक दिल्लें आसा आनी आमी आमच्या कमिटमेंटाचेर रावतले. देव बरें. जेन्ना तुमी बी तेन्ना कमिटमेंट केल्लो की जरी तर BJP कडेन जर जायना आसत जाल्यार तें हॉस्पिटल आमकां करपाची कापास्ताद आसा. आतां दोनूय सायडीन इलेक्शन जावंक ना म्हणजे तुमकां दोगांकूय चान्स आसा. आतां तुमचें स्टेप कितें आसतलें एज अ आम आदमी पक्ष म्हणून? आमी 2 गोश्टी तुमकां सांगल्या. आमी हें जें मेमोरंडम दिलां तें दिलांच, त्या भायर आमचे मनीस, आमचे जे लिडर्स प्लस हांवूय बी डेली कमीत कमी 1 ते 2 वरां आमी हॉस्पिटलांत स्पेंड करतले म्हणून सांगलां. हाच्या फाटल्यान एकूच हें आसा की हॉस्पिटलाचें एंटायर वर्कींग आमी एसेस करून जें आमचे सायडीन करपाक जाय. आमी तुमकां परत सांगपाक सोदता, आमचे जे मेडिकल कॅम्प्स चालू आसात, चालू आशिल्ले ते आतां परत कंटिन्यू जातले आनी फुडल्या म्हणजे जितलो तेंप आमच्यांनी जाता, जो पर्यंत आमच्यान जाता तो पर्यंत आमी हे कंटिन्यू करतले. मेडिकल कॅम्प्स थ्रू आउट फोंडा एरिया, एंटायर फोंड्या ज्युरिस्डिक्शनान आमचे चालू उरतले. आनी आमी गव्हर्मेंटा कडेन जें उलोवप करपाक जाय आयडी हॉस्पिटलाच्या अपग्रेडेशना बद्दल आनी आमचे सायडीन जी मदत सरकाराक जाय ताज्या खातीर जें कम्युनिकेशन करपाक जाय तेंय कम्युनिकेशन करतले आनी वी वील एन्श्युअर दॅट गव्हर्मेंट डज इट ऑर वी डू इट.
तुमचो जो कॅन्डिडेट आसा हो कितल्या टायमाक फोंड्या ऑफिसार आसता आनी अजून मेरेन खंय तुमी डिक्लेअर केल्लें ना. सो कोणी जर येतले जाल्यार कोणाक म्हणून मेळपाचें. आमचे ऑफिस आमचे सद्याक एक्चुली 2-3 ऑफिस आसा. एक सहायता केंद्र आसा, एक क्लिनीक आसा आनी एक हें आसा. दीस वॉज बेजिकली इलेक्शन ऑफिस. पण कन्फर्मेशन करून आमी फुडल्या 1-2 दिसांनी आमी लोकांक सांगतले. आमी एक नंबरूय पब्लिसायज करतले. जो नंबर आसतलो आमच्याच कॅन्डिडेटा कडेन आनी हेल्पलायन नंबर आसतलो आनी ऑफिसूय कंटिन्युअसली ओपन आसतलें. तो खंयचे आसतले ते आमी कन्फर्म करतले 2 दिसांनी. डेफिनेटली 100%. आमी जेन्ना हॉस्पिटला बद्दल उलयता आमी फक्त ते इलेक्शना खातीरच्या पर्पजा खातीर उलयना. आमचो ध्यास आसा, आमचें कमिटमेंट आसा फोंड्याच्या लोकांक की आयडी हॉस्पिटल आमी सरकाराच्या थ्रू किंवा आमच्या थ्रू करून दाखयतले. जर आमचो आमदार निवडून आयिल्लो ते आमकां करपाक आनी इजियर पडटा आशिल्लें. एक ऑथॉरिटी आसता आशिल्ली. आतां जो विश्वासघात इलेक्शन कमिशना थ्रू भारतीय जनता पार्टीन फोंडेकाराचो केलो त्याच्यामुळे आमकां तो एक ऑथॉरिटी उरची ना. पण तरी आसतना आमच्यांनी जितलें जाता हें हॉस्पिटल एक आयडी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कन्वर्ट करपा खातीर आमी तो सगळो प्रयत्न करतलो. आनी ते फोंडेच्या लोकांक समजूनय येतलें आमचें काम पळोवन की आमी काम कशें करता आनी कितकें करतात ते. गेले 10-12 वर्सां जाली बीजेपी गव्हर्मेंटान आजून पर्यंत बेजीक फेसिलिटी दिली ना. सो तुमचे हे कशें दिसता? पळय कशें आसा, भारतीय जनता पार्टीक आमचे जेन्ना केंद्रीय नेते श्री अरविंद केजरीवाल आयिल्ले फर्स्ट टायम आमी पळयलें की नॉर्मली जे भारतीय जनता पार्टी काही वेळा इलेक्शना टायमार काम करताली तांच्यांनी हे इलेक्शना टायमारूय हे काम केलें ना. पूण तांच्या कडल्यान कशें काम करून घेवप हें आमकां कळटा. हांव तुमकां बारीकशे 2-3 इश्यू सांगता. आमी जेन्ना फोंड्यान काम करपाक सुरवात केली आनी काही इश्यूज घेतले तेन्ना ती कामां जाली. एक पंडीत वाड्याचेर आमी ड्युरींग आमच्या कॅम्पेनी टायमार उदकाचे आमी सॅम्पल दाखयल्ले आनी लोकांक सांगिल्लें की ह्या उदकांत कितें आसा. जें काम ऑलमोस्ट 2-3 म्हयने ते लोक मेमोरेंडम दिवन त्या लोकांक सांगून कावन्सिलराक सांगून पंचाक सांगून जावनाशिल्लें. तें काम ज्या दिसाक आमी प्रेस घेतली आनी आमी जेन्ना त्या जेई कडेन उलयले PWDच्या तेजे नेक्स्ट 2 दिसांनी तें काम थंय नवीन पायपलायन बसोवन ती उदकाचो सुरळीत साठा लोकांक उदक प्रॉपर मेळपा लागलें, क्लीन उदक मेळपा लागलें. सो एक गजाल आसा की आम आदमी पार्टी जेन्ना खंयच्याय गजालीन देंवता तेन्ना ती स्ट्रॉंगली देंवता आनी काम करून घेवपा खातीर देंवता. होच प्रत्यय म्हाका दिसता प्रत्येक फोंडेकाराक फुडल्या 6 म्हयन्या नंतरूय येतलो जेन्ना हें आयडी हॉस्पिटल फूल फ्लेज जातलें. आनी हें करता जशें नितेश बाबान सांगलां की हें करून घेवपा खातीर जर शेवटाक आमकां हंगर स्ट्रायकाक बसपाक पडलें, आमकां आमच्या जिवाचें कितेंय करून घेवपाक पडलें तरी आमी ही गोश्ट आमी फोंडेकारा खातीर करून घेतले. आनी हो आमचो फक्त एक इलेक्शन प्रॉमीस ना, इट इज अ कमिटमेंट टू पोंडा, पीपल ऑफ पोंडा, दॅट वी वील एन्श्योर दॅट द आयडी हॉस्पिटल इज अ फूल फ्लेज हॉस्पिटल आनी थंय लोकांक प्रॉपर पुरेपूर सेवा मेळटली. फाटली 5-5 वर्सांची गटारां जी आसा ही साफ करून आशिल्ली. आतां खंय तरी कावन्सिलर जे आसा ही गटारां साफ करपाक लागलेले आसात. हेजो असर तुमकां खंय तरी पडलो म्हणटा हेंचेर? डेफिनेटली हांव 2-3 इश्यू तुमकां सांगता म्हणल्यार हांवें पण एकच सांगलो. जेन्ना हांवें सिवेज जी मार्केटान भर बाजारान हितूंतल्यान व्हांवताली तोय इश्यू आमी सोशल मिडियाचेर उखल्ल्या नंतर ते वेरी नेक्स्ट डे क्लीन जाल्लें. आमी 2-3 गार्डनाचे इश्यूज घेतला. त्या गार्डनाचे प्लस ड्रेनेज जे वॉटरवेज जे आसात त्या वॉटरवेजान जो कचरो साचलेलो आसा फुडल्या कांय दिसांनी आमी परत हांव फक्त एनावन्समेंट करपाक पळयना. ही कामां आमी आतां आमची चालू उरतली आनी आमी करून दाखयतले. थँक्यू.